Some nights don't need an introduction. You just say the name and people know. In Marshall, that night is Manni Punav, a full moon night and a familiar feeling. For most people here, the first memory of Manni Punav is not a ritual. It's the village changing as night falls. That's how Mohandas Lavande remembers it. पयलीं मान्य पुनो म्हणजे खूब लोक म्हणजे आतां रातचे कोण वचूंक पावनाशिल्ले गाडयो नाशिल्ल्यो सो आयले की रावप अशें म्हणजे सबन रातभर हांगा रावले म्हणजे वेळ काडपा जाय म्हणटकूच कितें आसा खंय तरी हांगा थंय नाटकां नासतालीं म्हणजे कुमारजुव्या गांधीच्या देवळाचेर थंय नाटक जावप थंय खंयच्या लोकांनी वचप आनी तेन्ना पयलीं आमचे कडेन माशेलान श्री हें आशिल्लें चित्रमंदीर थंय तर रातभर शो लागताले मागीर म्हणजे लोकांक वेळ काडपाक कितें तरी जाय मग 3 वरां 2-3 वरां ते शो गेले ते फूल जावप मागीर म्हणजे रातचे 1-3 सुद्दां शो जाताले सकाळीं सोंपून मागीर भायर वचप लोकांनी आनी म्हाका अशी म्हणजे अजून पर्यंत तकलेन सुद्दां अशें आसा की याद आसा सारकी की सकाळच्यो बशी सुरू जाताल्यो मागीर लोकांक व्हरपाक खंय खंय पणजे सोडपाक अशें खंय खंय वचप ते वर्नवारीत रावप वयर मागीर लोकांक येवपाक मागीर 5-5:30 रथ जाल्लो आसतालो रथ जावन रथाक लोक कॉमन बाकीच्यांक खबर नासता चडशे माजूनच वता थंय हाजे कडेन जात्रे कडेन ते बी पयलीं तर खूबच कमी आसताले मागीर माजनाकूय खबर नासतालें थोड्यांक की बाबा थंय अशें जाता म्हणून मागीर रथ व्हडलो सोंपली जात्रा अशें जातालें थंय वचून जी जात्रा सुरू जाता ती खूब कमी आसताली पूण आतां थंय खूब गर्दी आसता म्हणजे माजनाचे सुद्दां खूब लोक गर्दी आसता बाकीचे लोक आसता थंय आनी थंय दिवजां पेटोवन बसतात कांय बायलां बसता थंय गांवडवाड्याक खूब बसता हांगा मातशें कमी आसता. That waiting he talks about, it was really about village coming together. Back then, Manni Punav wasn't just one night. People came from outside. They stayed over. That's something veteran artist Dayanand Bhagat remembers clearly. सोयऱ्या दायऱ्याची तर तेन्ना अशी रांग लागताली की सोयरे जे येताले ते म्हयनो सुद्दां वचनाशिल्ले आनी तेन्ना जेवणा खाणाचें म्हणटा तें व्हडलें हें नाशिल्लें एक दोन म्हणजे शीत हुमण किंवा शीत रोस आनी कितें आमटी म्हणजे अशें आनी ते लोक जेवताले रावताले मोठ्या अभिमानान आपापल्या सोयऱ्यागेर येवन रावप आनी त्या हातूरूच सोयरगती जावप म्हणजे जिवनांतलो एक हें जो आसा न्ही देवाण घेवाणचें हें तें मान्य पुनवेक जातालें. गांवांत तेन्ना टेलर नाशिल्ले शिंपी नाशिल्ले गांवांत त्या वेळार मान्य पुनवेक शिंपी येवप आनी सगळे आजूबाजूच्या गांवांतल्या लोकांनी कपडो थंय काडप कपडेकारूय येताले आनी शिंपी येताले कपडो थंय काडप आनी शिंवपाक दिवप वर्साक एकूच तो कपडो अशें मान्य पुनव म्हणटा ती 1.5-2 म्हयने चलप चण्याची शॉपां चड लागतालीं खूब आसतालीं कुमारजुव्याची आसतालींच त्या शिवाय भायलीं येतालीं खोरनां खूब घालप आनी तेन्ना ती रेंव बी वापरून तशें हें करताले सामकें. And what made Manni Punav stand out was how different it looked. That's where Advocate Kishore Bhagat comes in. आतां आमच्या ल्हानपणान आमी ही जात्रा पळयल्या तेन्ना येदी व्हडली फेरी येनाशिल्ली ठरावीक 2 हॉटेलां येतालीं केन्ना तेन्ना बाजारांत तितलीं हॉटेलां नाशिल्लीं स्पेशल हॉटेल घालताले. आजकाल कितें जालां प्रत्येका कडेन गाडयो आसा सकाळ सांज सुरवात जाता येता पांयां पडले आपले कितें खाजें बिजें कितें घेतलें गेले पूण तेन्ना जात्रेक गर्दी खूब जाताली. आतांच्या मनान आतां जरी पॉप्युलेशन जरी वाडलें जायत भाविकूय वाडले जायत तरी गर्दी तशी जायना. आमी जी पळय ल्हानपणान गर्दी पळयल्या ती गर्दी तुका आतां दिसची ना कित्याक तेन्ना लोक पुरतालो हांगा आनी तेन्ना फेरीकारांक गिरायकूय भरपूर जातालें कित्याक उरिल्ल्या कारणान आनी खाजें खावप हें त्या वेळार भरपूर जातालें. आतांच्या मनान तशें आतां लोक खाजें खावपी तितले ना अशें म्हणून ती फेरीक ती दुकानां पडटालीं खाज्याचीं हेर बावल्यो बिवल्यो सगळ्यो आसताल्यो आनी तेन्ना लोकल मार्केट नासताली न्ही कितें सामान सुमान पळय घेवपाचें तामण म्हण आयदनां पाटले सुपां हे जो ग्रावंड पळय आसा न्ही त्या ग्रावंडार टोटल पाटले बिटले भरताले सारके आनी मुडक्यो बिडक्यो कुमाराच्यो मुडक्यो बिडक्यो कळशे बिशे आनी ते कितें जातालें शेतांनी बितांनी जे शिंपपाक बी पळय जे कळशे बिशे आसता ते त्या वेळार घेवप सगळ्यांनी वर्सा एकदां आनी
कांद्याच्यो पाती बिती रोवपाच्यो पळय आसताल्यो त्यो थंय येताल्यो, थंय विकत्यो घेवन त्यो व्हरून मागीर कांद्याची पात बीत रोवप. असो तो बाजार म्हणजे बरोच तेन्ना आतांच्या पेक्षा म्हाका दिसता तेद्या वेळार तो बाजार चड आशिल्लो मोठो. ते जात्रेक लोक आतां पळय माशेलां भायले म्हणजे चोडणा बिडणा तेवटेन साकून जे येताले, पणजे साकून येवप, आक्षी बिक्षी दोतोरचे आपल्या ह्या हेचे कुळावी आसा तालिगांव बिलिगांव, ते सगळे गाडयांनी येताले. पब्लीक कार्रेदी म्हणटाले तेन्ना त्यो पणजे साकून सुटप आनी त्यो त्या कार्रेदीनी ते येताले. पूण ह्या गांवांनी आदी खंय कुमारजुवा म्हण, आमोणे, सांतिश्तीव, बेतकी, कानोळा, भोमा बिमा हे जे गांव जे पळय तेन्ना हांगा रस्ते सुद्दां अशे नाशिल्ले, टार रोड नाशिल्ले, कळ्ळें न्ही, मातयेचे रोड. तेन्ना लोक थंयचे चलत येताले. Nothing decorative, just everyday life brought into the Jatra. Every tradition has a rhythm. In Mashal, it becomes clear at the Devki Krishna temple. पूण आतां कशें आसा तें जशें हें जालो न्ही की एक सर्वसाधारण 12:30 सुमार थंय देव रागान वचपा ती तयारी जाता. मागीर देव थंय रागान चल्लो, ताज्या नंतर हांगा एकाक इशारो, हय सगळे पुनवे दिसा. ताचे पयलीं कशें आसतालें, पयलीं 5 रथ आसताले. ताचें कारण कितें, पयलीं ट्रान्सपोर्ट नासतालो. म्हणजे हांव तुका एक 40-50 वर्स फाटले गोश्टी सांगता तुका. म्हणजे कशें आसा तेन्ना ट्रान्सपोर्ट म्हणजे कितें, आयलो की हांगा उरलो. आतां कशें आसा मदीं केन्ना वतलें म्हणून ते फातोडेचे रथ दवरताले. अजुनूय थोड्या देवळांनी फातोडेचे रथ आसा. आतां हांगा आमी पयलीं 5 जातालीं, 5चे मागीर 4 केलो, 4चे 3 केलो. पूण कितें आतां लोक कोण उरना म्हणटकीर आमी आतां तो 1.5 रथ केला. म्हणजे 1.5 केलो तरी म्हाजन रावतले सगळे अशें म्हणून आतां ताज्या नंतर पालखेन देवकी आनी ल्हान हातार कृष्ण आसा ती पालखेन मुर्ती बसयली. ताज्या नंतर कृष्णाची पळय ल्हान मुर्ती आसा पळय ती घेवन भटान वचप आनी ती रथार बसप. मागीर हांगा पालखेक आरती दाखोवप. हे सगळ्यो आरती जश्यो जाल्यो की भक्तान गाराणें घालप. जशें गाराणें मान्य पुनवेचें घालें की रथार नाल्ल पडप. नाल्ल फोडलो की फोग मारलो की मागीर रथ ओडपाचो. रथ ओडून सारको पयलीं कशें हांगा पेड आसा मातसो फुडें येतालो आनी सारको पिशर ओळू दिसपा जाय आनी सारको दिसता बी. आनी तो पिशर ओळू दिसलो की रथ थंय थांबयलो की ती मेज दवरून पालखी दवरली, ती कृष्णा मुर्त पालखेन दवरली की मागीर सगळ्यांनी काणूक करप. ओवाळकी आसता ती सगळी ओवाळकी जशी जाली की मागीर पुराण वाचप. पुराण जशें जालें की भितर पिशरोळूची आरती. पिशरोळची आरती सगळ्यो जाल्यो की पंचारत आसा पळय ती पिशरोळूक दाखोवन वर्सांच्यान तो एकदां तांची आरती घेता. मागीर सांगणें घालप. सांगणें जशें जालें की परतो देवा आरती करून देव हांगा पालखी आयली की सगळ्यांक ती कृष्णाची मुर्ती कपलाक लावप. सगळ्यांक पयलीं कितें आशिल्लें, कोण नासतालें. आतां चौक भरता, मागीर सांगून रथाक रावतात बी सगळे येवन आनी ती मागीर कृष्ण कपलाक लायलो की पयलो दीस मान्य पुनवेचो सोंपलो. It is in fact Jatra of Pisora Varnat. But for generations here, the night finds its rhythm at Devki Krishna. And the night doesn't stop at one temple. Right across the road, the same feeling continues. जवळजवळ 11 सुमार, रातच्या 11 सुमार लालकीतून देवीचे प्रोसेशन काडटात. कळ्ळें तुका. सो लालकीन लालकीक सजयल्ली वयता. आमची जी लालकी आसा ती बऱ्यापैकी सजयतात आनी देवीचे वाजत गाजत सुवारी वादन आनी हाजे सकट ते संगिता सकट सामकें अशी हांगा भोंवताड्यान तिका भोंवडेन परत हॉलान येता. ताज्या उपरांत देवीक ह्या व्हडल्या मुख्य स्थान आसा पळय ती स्थानाचेर देवी बसता आनी ती स्थानाची थंय स्थानापन जाल्या उपरांत ह्या लालकीचे पळय तुरे आसता तेजी पावणी जाता. ती पावणी जाता आनी फुलां जी आसता ती सगळे सजावटीची सगळ्यांक वाटली वयता आनी तसो नेवेद वाटलो वयता. आनी ताज्या उपरांत स्टेजीर जी देवी स्थानापन जाल्ली आसता ताज्या फुडल्यान नाटक सुरू जाता. आतां कशें आसा, पयलीं इतिहासीक नाटक जातालें, सामाजीकूय जातालें. आतां मातशें ट्रेंड बदलला. आतां कोंकणी नाटकां जावपाक लागल्या, कोंकणी कॉमेडी नाटकां जाता. तर हो करपाचो उद्देश कितें की देवी बसली ताज्या नंतर नाटक जाता ती लेट नायट 3 पर्यंत जागोवपाचें. तो उत्सव आसा तो 3-3:30 पर्यंत चलता. फातोडेक 5 सोंपता तें. उत्सवाची सांगता म्हणटा ती अशे तरेन फातोडेक 5 पर्यंत जातात सांगता. मालनी पौर्णिमा आमची देवस्थानाची ही पयली रात देवीची म्हटली वयता मार्शल बागांची. पयली रात ही शांतादुर्गा कुंभार देविकेन देवीचो उत्सव. बाकीच्यो हेर राती आसा पळय त्यो देवकी कृष्ण देवस्थान तेंचो एक 5 दिसाचो 7 दिसाचो प्रोग्राम सुरू आसता कंटिन्यू. पण पयली रात एकूच ही आमची शांतादुर्गा कुंभार देविकेन देवीची. Same village, same night, different shrines. A lot has changed over the years.
Life moves faster now. But when the full moon rises over Marshall, something still feels familiar. Manni Punav isn't just remembered, it is recognized every year.